धोमदुताच्या इतिहासा वेले वाचप. त्या दिसांनी देवाचें उतर शिपडटालें आनी वाडटालें. आपलें काम सोंपयतच बार्नाबास आनी सावलू जेरुजाल्याक थावन परतले आनी तांणी आपणा बरोबर मार्कू म्हटलेल्या जुवांवाक हाडलो. अंतिओकियेचे पवित्र सोबेन प्रवादी आनी शास्त्री आसले ते हे: बार्नाबास, काळो म्हणलेलो शिमाव, सियेनाचो लुसियूस, हेरोद उपराजाच्या भुरगेपणाचो इश्ट मानायेन आनी सावलू. एका दिसा ते सर्वेस्पोराक भोंवताले आनी उपास करताले तेन्ना पवित्र आत्म्यान तांकां म्हळें, हांवें तुमकां आपयल्यात त्या खेरीत कारणा खातीर बार्नाबासाक आनी सावलूक कुशीन काडात. तेन्ना उपास आनी मागणें करून तांणी तांचेर हात दवरले आनी तांकां धाडले. हे भाशेन पवित्र आत्म्यान तांकां पाठयतच ते दोगूय सेलिउसियेक गेले आनी थंय तावन तारवार बसून सिप्रूस जुंव्याची वाट तांणी धरली. सालामिसाक पावतच ते देंवले आनी थंय तांणी जुदेवांच्या देवस्थानांनी देवाचें उतर परगटलें. सर्वेस्पराचें उतर. जबाब: राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडून दी. दुलोबायेन तुजें दर्शन आमकां फावो कर. हे पोरी, मनीस पृथ्वीमेर तुज्यो वाटो वळखतले. तूं एकलोच सोडवणहार म्हूण सगल्या राष्ट्रांक कळटलें. जबाब: राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. राष्ट्रां मुरगोटूं संतोसाचीं गितां गावूं, कित्याक तूं न्याय पोरमोणें जोडटी करताय. निती पोरमोणें करताय पोरजांची पृथ्वेच्या राष्ट्रांचेर राजवट चलयताय. जबाब: राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी सगली पृथ्वी ताच्या पांयां पडूं. जबाब: राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू.